मित्रांनो, धैर्य घेऊन आम्ही थोड्या वेळात मजा मिळवू शकता. आईच परिस्थिती अशा की आम्हीच धैर्य घेवपाची तयारी करून जाईल. आम्हीच धैर्य घेवपाक आमच्या जोश निर्माण करून जाय आणि तेतून तुमचं सगळ्यांचं सहकार असून जाय. पेडणे भाग हो पेडणे भागाची रचनाच वेगळी, असले निर्माण जावपी प्रश्नही वेगळे. आपल्या वकिलीच्या प्रदीर्घ कालावधीत ह्या विविध प्रश्नांना सामोरे गेलेल्या हळी गावचे सुपुत्र ॲडव्होकेट प्रभाकर नानकरे यांना विनंती करता की त्यांच्यानी 4 शब्द या सभेत संबोधित करतो. ऑडियन्सांत बसलेले डिग्नेटरी आमचे डॉक्टर क्लॉड अल्वारेस, सिनियर ॲडव्होकेट मॅडम नॉर्मा अल्वारेस, बाकीचे डिग्नेटरी, पंचायतीचे मेंबर, सरपंच आणि सगळे भाव आणि बहिणी. म्हाका दिल्या फक्त 7 मिनटां तेतून तुमकां सांगता पयलीं म्हाका एका गोश्टीचो उल्लेख केले तर रावपाक जायना की आमचे जस्टीस परदीन बाब रिबेलो जे आसात तांकां हांव पेडणेकाराच्या वतीन सगळ्या हांव तांकां थँक्यू म्हणटा, देव बरें कर म्हणटा. आयज हांव सदांच सांगता सगळ्यांक, जेन्ना पासून ही चळवळ सुरू जाली की आमकां जस्टीस परदीन बाब रिबेलोच्या रुपान एक गोंयचो राखणदार येवचो उल्लेख आमच्या किशोर नायकांचेर हो जाल्यार खरी आसा. कारण आयज आमी जर पळयलें गोंयची परिस्थिती तर आमचें गोंय हे दिसाच्या दिसा चेंज जाता. आयज आसतलें फाल्यां न जाता, फाल्यांचें परवां न जाता. हाका ह्या गोश्टी बद्दल आमच्या जस्टीस रिबेलो बाबाक खूब पळोवन वायट दिसलें तांकां. तेंचे आनी म्हाजे संबंद आसले जवळ जवळ 45-50 वर्सांचे. आमी काही हाका लागून काम एकत्र केलां, मेळ्ळे आनी तेतूंतल्यान आमची फ्रेंडशीप जाली. रिटायर जाले उपरांत जेन्ना जेन्ना ते गोंयांत येताले तेन्ना म्हाका फोन करताले खंय तरी गेले भोंवपाक अशें. ते तांकां दिसतालें फाटले फावटी येयलो तेन्ना हें नासलें, हांगा हिल आसली, ते हिल गेली आनी ते आतां बंगले येयले आनी दुसरे कडेन गेलो. ताका पळोवन खूब अस्वस्थ जातलो तो आनी म्हाका फोन करतलो, प्रभाकर गोंयांत चल्लां कितें आनी हें अशेंच चल्लें जाल्यार गोंय आमकां उरतलें काय ना आनी तुमी गोंयचे लोक करतात कितें. तर हांव तांकां म्हणटालो गजाल खरी, आमकांय दिसता, पण आयज एकंदर जो पॉलिटिकल सेटअप जो आसा तो असल्या साद्या सुद्या लोकांची, सामान्य लोकांची दखल घेयना, नोंद घेयना. तांकां आंदोलनां जाली जाल्यार कशी ती दाबपाची, कशी हें करपाची कळा अवगत जाल्ली आसा. आनी पयलींची सरकारां आसली आनी आतांच्या सरकारांत खूब फरक आसा. पयलीं पेपरांत बारीक चें येयलें अमके कडेन अमकें जालें म्हणून जाल्यार तेची नोंद घेवन कितें तरी सरकारी जाल्यार बारीक कितें तेचेर कारवाय जातली. आतां तुमी रस्त्यार रावन कितलें हें जरी केलें तरी तेची दखल घेयनात. उलट तें कशें हें करपाक मेळटलें, प्रेशरायज करून कशें आंदोलन काबार करपाक मेळटलें हें पळयतात. तर हांवें म्हटलें तुमच्या सारको मनीस जर फुडें सरता जाल्यार आंदोलनां चलतात, गोंयांत करतात आपल्या आपल्या परीन. खूब कार्यकर्ते आसात एनवायरमेंटाचे, आमचे सर्वेकार आसात, हांवें आसात, खूब जाण आसात, ते आपल्या परीन करतात. पण तेंचो आवाज तितलो त्या लोकां पर्यंत पावना. आनी हांवें तांकां विनंती केली की तुमी जर फुडें सरून कितें करतात जाल्यार आमी सगळे लोक तुमच्या फाटल्यान रावतात. तेंच्या मनांत कितें येयलें कोण जाणा, तेंच्यांनी निर्णय रोखडोच घेतलो आनी ही इनफ एंड इनफची चळवळ तेंच्यांनी सुरू केली. म्हाका तेच्या खातीर तेंचें परत परत आभार मानून, कारण तांकां दिसलें की हें गोंय आतां आनी उरूचें ना. आमच्या कडेन संपूर्ण सगळ्या जगाचो लक्ष गोंयाचेर आसा. सगळ्या जगांतल्यान, सगळ्या संवसारांतल्यान लोक आमच्या कडेन येतात. ते कित्याक लागून तर हे जे आमचे हांगाचे जे एनवायरमेंट आसा, हांगाचे जो नॅचरल आसा, हे नॅचरल वेल्थ जे आसा, हांगाचे दोंगर आसात, हिल्स आसात, न्हंय आसात, शेतां आसात, माड आसात, झाड आसात, दोंगर आसात, ताका लागून हे लोक येतात. ते बॉम्बे कित्याक वचना, ते कलकत्ता कित्याक वचना, आनी युनिवर्सिटी आसा दिल्ली कित्याक वचना, गोंयांतच कित्याक येतात. गोंयांत आमची सगळी जी संपत्ती आमच्या पुर्वजांनी सांठोवन दवरलेली ती आसा, जावं दिल्ली आमकां आसा, तिच्यार तेंचो डोळो आसा म्हणून सगळ्या संवसारांतले लोक येतात. म्हटल्यार तर ती जर आमी तांकां देत रावले सगळे येयले जाल्यार आमकां कितें उरतलें फुडें. आमचे फुडले जे पिढयो येवपाच्यो आहा तांचें कितें. सादी गजाल घेतली जाल्यार घरांत
15-20 वर्सांनी फॅमिली वाडटा, तांकां घर बांदतलो, दुसऱ्या 1-2-3-4 भावंडां असतात एका कुटुंबात, तांकां फुडें घर बांदतले जमीन सोदपाक मेळना आनी त्या पद्दतीन आतां ह्या जमनीचेर आक्रमण जाता आनी त्याच्यार संपूर्ण जमीन ताका काय लागना. आतां सेक्शनाचो उल्लेख जालो 39A, ताका तो मनीस दिल्लीचो येता आनी तो गाडयांसून भोंवतना पळयता की ताका बरी जमीन दिसली, तो तेचे इन्फॉर्मेशन काडटा, 140 फॉर्म काडटा, खंयचीय जमीन आसूं न्ही, ताका प्लानांत आसूं न्ही, रिजनल प्लानांत आसूं न्ही, ऑर्चर्ड आसूं न्ही, फॉरेस्ट आसूं न्ही, खंयचीय जमीन तो काडटा आनी तो एप्लिकेशन घालता आनी 39 प्रमाणे खंयचीय जमीन गव्हर्मेंट ताका कन्वर्ट करून दिवंक शकता. तें डेंजरस. म्हणजे आतांची जी डेव्हलपमेंट जी जाता ती अनप्लान डेव्हलपमेंट. आमचे डेव्हलपमेंटाक कसलोय हें ना, ग्रोथ ना, जावपाक जाय, पण ती प्लाना प्रमाणे जावपाक जाय. कारण खंयचें प्लानींग जें आसा तें एक सायन्स आसा, ताका सगळ्या हेचो नेचराचो बॅलन्स दवरून तें कन्स्ट्रक्शन आमकां करपाक जाय. नेचर डिस्ट्रक्शन करून, नेचराचेर आक्रमण करून जर आमी कितेंय जर कायद्याच्या भायर केलें, रिजनल प्लानांत जे दाखयल्लें आहा 2021, तातूंत सगळ्या गोश्टीचो अभ्यास करून तुमकां खबर आसा की एक मोठें आंदोलन जालें रिजनल प्लान जावच्या पयलीं, आनी तेतूंतसून स्टडी करून एक स्पेशल टीम आमचे आर्किटेक्ट वर्ल्ड क्लास चार्ल्स प्रोया त्यांच्या अध्यक्षतेखाली समिती जावन तो रिजनल प्लान तयार जालो. तांच्यांनी सगळ्या गोश्टीचो विचार केलो, खंयची जमीन दवरूंक जाय, कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना, खंयची सेटलमेंट आसूंक जाय, अशें करून रिजनल प्लान केलो. आतां त्या प्रमाणे सरकारान फुडल्या येता त्या रिजनल प्लाना प्रमाणेच सगळी परमिशनां दिवपाक जाय कन्स्ट्रक्शन करूंक. न्हय खंयचे मागात थंय हांव मागता, म्हाका जाय ते एका डोंगराचेर म्हाका बंगलो बांदपाक जाय, हांव एप्लिकेशन घालता आनी सरकार करून दिता, अशें जालें जाल्यार हें गोंय फुडें उरूंचें ना. आनी हें गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी आतां ही जी मुवमेंट जस्टीस फॉर केली सो तिका आमी सगळे वाटेन तेंको दिवन ती मुवमेंट आमी फुडें व्हरपाक जाय, तरच आमचें गोंय वाचतलें, नाजाल्यार गोंय आमचें वाचूचें ना. आनी ह्या गोंयांत एकदां जर सगळे लोक येवपाचे बंद जाले, अशेंच जालें सगळें कॉन्क्रीट जंगलां जालें जाल्यार लोक येवपाचे बंद जातले. एकदां जर ट्युरिस्ट येवपाचें बंद जालें जाल्यार फुडें मागीर गोंयांत कांय उरूचें ना. सो आमकां हें जर गोंय अशेंच रावपाक जाय जाल्यार ह्या चळवळीक आमी तांकां पाठिंबो दिवपाक जाय. तुमचे वतीन हांव तांकां सांगता की आमच्या पेडणे तालुक्याचो पाठिंबो ह्या चळवळीक तुमकां सदांच मेळटलो. आतां म्हाका जो टॉपीक दिला तो पेडण्यात हें जाला, आमचो जो डेव्हलपमेंट जाला, पर्टिक्युलरली मोपाचो एअरपोर्ट जाला, त्याच्या संबंधी कितें तेचे आफ्टर इफेक्ट्स कितें आनी लोकांक तेचो कितें फायदो जालो, एक 5 मिनटांचो सांगता. कारण बरोचसो टायम जाला. आमचे प्रमुख जे मेन स्पिकर आसात तांकां उलोवपाचें आसा, तांकां टायमूय बरो लागता उलोवपाक सगळें सांगपाक. तर तुमकां सांगपाक म्हाका एक दिसता की जी जमीन अक्वायर केली गव्हर्मेंटान जेन्ना हे एअरपोर्टाचो इश्यू जालो, आमच्या सारके खूब लोक फुडें सरले, आमी सपोर्ट केलो. हें जातलें खूब ऑपोजिशनूय खूब आसलें, पण आमी लोकांक कितें सांगलें, म्हाजी स्वताची जमीन 1 लाख स्क्वेअर मिटर म्हाज्या कुटुंबाची गेली मोपाच्या एअरपोर्टाक. आमी सोल्युशन दिली, आमी म्हटलें नाका ऑब्जेक्शन जालें नाका, तो पब्लीक प्रोजेक्ट आसा, लोकांक हेचो फायदो जातलो कितें. आनी तेन्नाच्या पॉलिटिशियनांनी गांवागांवांत फिरून सांगलें की अशें जातलें तशें जातलें, तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटली, सगळ्यो डेव्हलपमेंट पेडण्याची जातली, मोपाचीच न्हय, त्या सगळ्या आख्ख्या पेडण्याची डेव्हलपमेंट जातली. आयज तें जर पळयलें जाल्यार तेंचे कडेन कांय ना. म्हणजे हो एअरपोर्ट हो आमकां साप आसा काय वरदान आसा, आनी इजिली गूण वर बेन असो प्रश्न निर्माण येता. आनी आमकां दिसता की ना हेचो फायदो लोकांक कांय जावंक ना. पयलीं म्हणजे जी एक्विजिशन जाली जी ताका रेट जो दिलो तो एकदम तितलो थोडो वाडोवन लास्ट प्रमाणे म्हाका दिसता तेंच्यांनी 190 or 200 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर हो रेट दिलो. आनी तो कितलेशे इन्स्टॉलमेंटांनी 7-8 इन्स्टॉलमेंटांनी दिलो. एकदां 50 रुपयाच्या रेटान, एकदां 40 रुपयाच्या रेटान, एकदां 30 रुपयाच्या रेटान, असो करून दिलो, एकदम देंवला. आनी तो दिलो तो सगळ्यांक मेळूंक ना. म्हाका दिसता 75% लोकांक तें कॉम्पन्सेशन मेळूंक ना. तेंच्यो केसी काडल्यो आनी सगळ्यो कोर्टाक धाडून दिल्यो. आतांच्या कोर्टान त्यो केसी म्हाज्या कडेन स्वता मोपाच्या एरियांतल्यो 175
तशी माझ्याकडे असतात फायल्स लँड एक्विजिशनाच्यो. म्हणजे 175 कुटुंबां त्यांच्यो जमनी गेल्या, त्या एकाकूय अजून माझ्या कडसून तांकां पयशे दिवपाक झाले ना. कारण ती प्रोसिजर इतली हें आसा आनी लोक एका हितून 50-60 अश्यो पार्टी तो कोणी एक्सपायर जालो काय त्याचे लिगल हेर काड हें कर तें कर म्हटल्यानंतर फुडल्या 10-15 वर्सां तरी तांकां ते मेळात की ना हेच्या बद्दल म्हाका शंका आहा. बरेचशे लोक आतां येवपाचे बंद जाले कोर्टाक, कारण तांकां येवन ते परवडना, तांकां सदां काम धंदो सोडून येवचें पडटा म्हणून. म्हटल्यानंतर म्हाका दिसता मोर दॅन 50 to 60% जे कॉम्पन्सेशन आसा ते गव्हर्मेंटा कडेच उरतलें, ते लोकांक मेळचें ना. तर हे जाली कॉम्पन्सेशनाचें. मागीर आतां एअरपोर्ट जाल्या उपरांत लोकांक कितें तरी फायदो जातलो म्हणून. आतां एअरपोर्ट जावचे पयलीं आतां जी नवीन बातमी भायर येता ती गव्हर्मेंटान जमीन घेताना जवळ जवळ घेतली कितली 80 ते 90 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली थंय. एअरपोर्टाक इतली गरज नासली, पण तेंचे प्लान कितें आसले तेच जाणा, आमकां कांय खबर ना. आनी आमकांय तेन्ना कांय कळना कितली घेतात म्हणून. आमचे गेले आमी कसले सांगली दिले म्हणून. नॉर्थ दिशेन तरी कोणें आनी कितें हें केलें. आतां ती जमीन जवळ जवळ एअरपोर्टाक घेतली त्याच्या 1/3 सुद्दां लागूंक ना. बाकीची जमीन सगळी तशी आसा. आणि त्या जमनीची आतां कन्वर्जन, आतांची माहिती म्हाका मेळटा त्या प्रमाणे जवळ 60 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ते आतां कन्वर्जन करून ते कॅसिनोज आणि हॉटेल्स आणि एंटरटेनमेंट सेंटर्स, गॅमलिंग आणि कितें कितें सगळें ते करूंक सोदतात. आतां ते करतना आमचें म्हणणें इतलेंच आसा की तुमी हें सगळें करता तें करतना कारण आमच्या जे हें आसत आमचे चार्टर ऑफ हें आसा डिमांड तेतूंत आमच्या जस्टीस बाबान सांगलें की जंय प्रोजेक्ट जाता त्या जागेची पयलीं तुमी रिपोर्ट तयार करपाक जाय. त्याची कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा, कितले लोक रावंक शकता हें तुमी पळयात. ते थंय लोक येवन रावले उपरांत तेंचो बाकीच्या थंय जे लोक स्थायीक आसात, लोकल आसात, तेंचे कितें इफेक्ट जातलो, डेमोग्राफीक इफेक्ट कितें जातलो, ह्या सगळ्या गोश्टीचो विचार करून तुमी करपाक जाय. तुमी बेसुमार म्हणजे अनलिमिटेड अशें कितेंय करून कांच इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयनात, उदक कितलें आसा तें पळयनात, ते लोकांक थंयच्या पावतले काय ना ते पळयनात. आतां आनी एअरपोर्ट जेन्ना जालो तेन्ना सरळ पयलीं तेंच्यांनी कितें चिंतलें खबर ना म्हाका. सकयल जे आमची एक न्हंय आसा थंय ती चांदेल कांसावळान वचून फुडें वयता आनी थंय तरमासान ती त्या दुसऱ्या हेका मेळटा थंय आमच्या. तर तिच्या वचून तेंच्यांनी बंदार वचून ते उदक हाडलें. तें उदक हाडल्या बरोबर सकयल सगळे जे गांव आसा त्या गांवांत तें उदक बंद जालें. तेंची शेती करताले ते आनी करतले ते बंद जालें. हे सगळें तुमी एखादो प्रोजेक्ट करतना हेची स्टडी करपाक जाय. लोकांक तेंचो फायदो कितलो जातलो, तोटो कितलो जातलो हें पळोवपाक जाय. हें न करता अशी अमर्याद जे अनलिमिटेड हें जे डिवास्टेशन चल्लें नेचराचें त्याच्यार आमी फुडें सरून बंधन घालपाकच जाय. नाजाल्यार आमकां हांवें पयलीं सांगल्या त्या प्रमाणे हें आमचें गोंय आमचें उरूचें ना, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक उरूचें ना आनी आमच्या भुरग्या बाळांक फुडें हे त्रास काडचे पडटले खूब. तेन्ना सगळ्यांनी आमी एक जावन म्हाका जो वेळ दिला तुमची तुमकां जाय जायले तो हांव आवडटे घेता. तुमकां देव बरें करूं. धन्यवाद धोतर. सगळी थोडे वर्सां पयलीं सगळ्यांक विनंती पेडणे तालुक्यातले जे पंचायतीतले हांगा प्रतिनिधी उपस्थित आहात त्या सगळ्यांक एक विनंती आसा की तुमच्यांनी आपल्या प्रत्येक पंचायतीन एक ठराव घालचो की पंचायतीन कॅरींग कॅपेसिटी हेचो अभ्यास करूनच फुडले जे प्रोजेक्ट आसात तांकां मान्यता दिवची. प्रत्येक पंचायतीन कॅरींग कॅपेसिटीचो अभ्यास करचो आनी त्यानुसारच फुडले प्रोजेक्ट घेवचे म्हणून. तुमचा सगळ्यांचो सपोर्ट ह्या उपस्थितीन आमकां ह्या चळवळीक मेळलेलो आसा. तसोच सपोर्ट आर्थीक भाग त्या डोनेशन बॉक्सान घालचो. तुमी सहकार्य करचे. ज्यांका कोणाक सजेशनां दिवची आहात तेंच्यांनी सजेशन बॉक्सान आपली सजेशनां घालची. तेचेर निश्चितच विचार केलो जातलो. सगळे फुडें वचचे पयलीं परत एकदा घोशणा दिवया. इनाफ इज इनाफ. इनाफ इज इनाफ. इनाफ इज इनाफ. सगळेचे शेवटाक ज्यांची तुम्ही भाषणां वाट पळयता ते अलाहाबाद हायकोर्टचे चीफ जस्टीस रिटायर्ड जस्टीस फेदिन रिवडू सर हांकां विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या सभेक संबोधीत करचें.
मानचेर असले तुझे भाव हिंगा एकठांय जाल्ल्यो भयण्यो आनी भावांनो, आज एक दीस कित्याक इम्पॉर्टंट? 3 म्हयने पयले जानेवारीचे 6 तारखेर गोंयचो लोक एक उल्यार पणजी एकठांय जाले आनी आज आसात, आज जाल्यार 3 म्हयने आनी आमी आसात आमच्या पेडणे गांवांत. हेच पेडणे गांवांत आमी एक बी सीड रोयली. ती आज रोंपो जाला. हे रोंप्याक उदकान शिंपयला आमी. हे रोंप्याक शिंपयला आमच्या बायलांनी आनी दादल्यांनी आनी भुरग्यांनी आपल्या रोण्याचे टियर्स जावं ते तुमच्या गांवचे, जावं ते चिंबेकाराचे, जावं तुमचे सिंदोरचे, जावं ते मिराबादचे. आनी म्हाका अशें आसा तुमकां इतले लोकांक दाखोवन की हे झाड तुमी चोयतले म्हणून. आनी हे झाड एक दीस फुलां फळां जे जातले ते जातले म्हणून. आनी जे आमकां सांगलां की फक्त आमी न्याय वा कोर्टाक वचोन सगळ्यो वस्तू जायना, ज्यो जातात त्यो आमी करतले. पूण सगळ्या मुखेल इम्पॉर्टंट जें आसा की लोकांची ताकद. ही लोकांची ताकद आमी एकठांय करपाक जाय. गांवांनी आमी आतां आपली उलोवपाक जाय. म्हापशां म्हणलें आमी गोंयचो लोक जाल्लो म्हणून मोने, थोडे मोने आसले, थोडे आसले कुड्डे आनी थोडे आसले भेरे. पूण हे 3 म्हयन्यान आमकां दाखयला की लोक आतां दोळे उंच जाल्या. लोक आतां उलयता आनी लोक आतां आयकतात. आनी ही ताकद जी आसली आमचे मदें, तुमच्या गांवांत एक लोकलायज इश्यू आसलो. चिंबेरचो लोकलायज इश्यू, मिराबागचो लोकलायज इश्यू, सिरगांवचो लोकलायज इश्यू, हे लोकलायज इश्यू आसले. पूण हे सगळे लोकलायज इश्यू आमी तरी एकठांय केले. गांवांनी जे प्रश्न जे आसात आमी एकठांय केले आनी एक लोक म्हणून आमी उबी जाले आनी आमचो आवाज उठयलो. म्हाका दिसता खंयचोय सरकार ओगो रावपा ना. आमी सरकाराक एक बील मांडलें, एक बील दिलें. आनी हें बील कितें? हें बील आसलो फकत एक, आमची शेतां तुमी नाकात म्हणून. सेक्शन 13A तुमी एमेंड करात. आमचे दोंगर तुमी कातरनाक म्हणून, डू नॉट डेव्हलप आवर हिल्स. हे आमचे लोकांचे, आमचे फुडार, गोंयचे फुडारचे म्हणून. आनी जायते मुद्दे हे बिलां आसा.
ऑपोजिट पार्टीने हें बिल आमच्या अध्यक्ष असेंब्लीचो कोण म्हणटा ताका न्ही स्पीकर आमचे कोंकणी संविधान ताका म्हणटात अध्यक्ष. सो अध्यक्षा कडेन दिले, असेंब्ली मांडले आनी आमकां आशा आसली की असेंब्ली सेशनाक हेजे बद्दल चर्चा जातली म्हणून. पूण पोंडा बाय इलेक्शन येयलें आनीक असेंब्ली ते म्हणटा प्रोवोक केली. प्रोवोक म्हणजे टर्म जो आसा न्ही 20 दिसांचो तो काबार केलो. आनी आमी चिंतलें कित्याक लागून महाराष्ट्रांत बाय इलेक्शन आसा, असेंब्ली चालू आसा, तरे गांवांनी बाय इलेक्शन आसा, असेंब्ली चालू आसा, आनी गोंयांत कित्याक? आनी म्हाका तरी दिसलें एकूच कारण तेंका नाका आसलें हें बिल असेंब्ली चर्चा करपाक. तेंका नाका आसलें हें बिल असेंब्ली पास जावपाक. कित्याक तेंणी तरी विरोध केल्लो, पंडित लोकांक सांगता आसलो कितें करपाक जाय तें. सो बेस्ट थिंग कितें प्रोवोक. पूण बरें आसा पूण केलें. पूण आमी आतां एक लोक म्हणून आमी खंय वतलो? वॉट आर वी गोइंग टू डू? आमचो मार्ग हेच्या मुखार कितें? तुमी हरमळच्या लोकांनी आपल्या दोंगराक कित्याक सांबाळ्ळ्यो? कित्याक चळवळ केली? कित्याक मिरवणूक काडल्यो? आनी आमचे जे मनीस आमी येताले गोंयांत, उलयताले, चर्चा करताले, पूण जागी जावचो ना. पूण तुमच्या गांवांत तुमच्यो मिरवणुक्यो जेन्ना पेपराचेर वाचल्यो, हांवें म्हणलें जावं दी, हांव 76, पूण हांवें ते गांवांचो हांव कुंकळकार आनी आमी कुंकळचे गांव क्रांतिकार तुमी जाणात. आनी आमचें एक नातू आसलो प्रवीण शेट गांवकर, हो कुंकळचो नातू, तो शेजारी, एक मायची शेजारी. सो तो क्रांतिकार पेडणे बी पावला. आनी ते मात चोवून हांवें तो उलो मारलो आनी लोक मुखार येयले. लोक मुखार येयले, म्हाका विचारिल्लो लोकां मुखार आमी कितें चिंतलें? वॉट इज द इश्यूज फॉर द पीपल? तितून आमी 10 कितें काडले, 10 इम्पॉर्टंट पॉयंट्स. आनी हे पॉयंट्स न्ही फक्त लोकल इश्यूज, हे आसा आमचे गोंयचे फुडाराचे, आमच्या भुरग्यांचे, फुडल्यो ज्यो पिढ्यो ज्यो येतल्यो तेंचे. कित्याक जेन्ना ते आमी विचारताले गोंय आमची शेतां काबार करतात, गोंय आमचे दोंगर काबार करतात, तुमी खूंय आसले? आनी आमी तांकां कितें सांगतले? तुमी विचारात, तुमच्या नातवां नायकवांक तुमी सांगतले कितें की आमी थोंड आसतले, दिल्लीकार येतले, पयशे दितले, आमचे कडेन ताकद आसना? एक उगडास करात, एक मनशाच्या आंगान ती ताकद जी आसा न्ही, ती तरी एकठांय जाल्यार तुमी चोयला न्ही आमची मुयो. कित्याक पडली म्हणटीच एक मुयी ना, सगळ्यो मुयो एकठांय जातात आनी जे पडले ते मुखार वतात. तेच भाशेन आमी जर सगळे एकठांय जाले आमकां कोणूय आगारू शकता ना. ही जावन आमकां आमची ताकद. 17 सांगला कोर्टांत जोईत मेळ्ळ्या. पण आनी एक म्हत्वाचो इश्यू आसा जो उलयले सेक्शन 39. शिरगांव लोकांची चळवळ जाली, मुख्यमंत्री इल्लो सांगले आपण हे रद्द करतलो.
बरें जालें. बिचोली हो तेजे मतदारसंघात सांगले आपण बंद करतलो. बरें जालें. हांव विचारता आतां मांद्रेचे आमदारान पेपराचेर येयले प्रमाणे सांगलां की आख्या पेडणे तालुक्यांत 69,000 किलो स्क्वेअर मिटर्स एप्लिकेशन येयल्या पूण थोडी कमी जाल्यार थोडी जाल ना. पूण म्हाका दिसता आज तो आमदार येयला, दोगूय आमदार ना. हे आमदाराक हांव आज विचारता की जर तर मुख्यमंत्री शिरगांव परमिशन दिवपाक बंद केला, जर तर सांकेली दिवपाक बंद केला, पेडणे कित्याक न्ही? आखे गोंयभर कित्याक न्ही? तूं मुख्यमंत्री फक्त पेडणे सांखळेचो न्ही, तूं मुख्यमंत्री गोंयचो. आनी आज आमी गोंयचे लोक विचारतात तुमचे दोगोय आमदारां लागीं आनी तशेंच दुसरे आमदारां लागीं तुमी कित्याक ओगे आसा? वाय आर यू क्वायट? तुमी तुमच्या लोकांक लागून कित्याक झगडटा? बरें तुमी टोर्नामेंट करा. आतां आयकलां की तुवें टोर्नामेंट केलें म्हणून गिरीवा कितें करा तुमी. पूण जर तर निवड असेंब्ली इलेक्शन जातली, लोकांक तुमी कितें जबाब दितले की आमचे कडेन कांय ताकद आसना म्हणून? तुमचे कडेन जर ताकद आसा म्हणून लोकांक चिंतपाचें तूं कोण मुखार आमदार कोण जायतो तें तुमकां येतलें, लोक थारायतले. पूण आतां आमचो डिमांड जावपाक जाय गोंयभर गांवांनी तालुक्यांनी की शिरोडा बंद केला, सांकेली बंद केला, सबंद गोंयांत 39 परमिशनां रद्द करपाक जाय. जो पर्यंत असेंब्लीन आमचें बील डिस्कस करता, असेंब्ली आमचें बील डिस्कस करात, असेंब्लीक आमकां सांगात what is wrong with this bill. हे बिलान what are the mistakes केली, तुम कित्याक हे मानपाक घेवपाक जायना? लोकांक तुमी उतर दियात. आमी तयार आसा उलोवपाक तुमच्या मागीर. आमकां सांगात दिस सेक्शन इज नॉट प्रॉपर म्हणून. आनी हांव भावांनो भयणीनो एक सांगता, हे बिल जे आमी तयार केला, सद्या कायदे जे गोंयांत आसात ते कायदे चोवन आतां कोण म्हणटा अरे शेतां आमची आमकां कांय उत्पन्न जायना, तुमी आमचे विरोध कित्याक विकपाक? पण एक चिंता, पूण कायदो कोण हाडलो? भाऊसाहेब बांदोडकरांनी त्याने फूल कायदो हाडलो न्ही. आनी तो कित्याक हाडलो? की आमची शेतकार उत्पन्न जातले म्हणून न्ही, रोयतले म्हणून, पीक काडटले म्हणून. आनी तेच कायद्यान एक सेक्शन आसलें की हे शेतां दुसऱ्याक वापरपाक जायना, कान बी कन्वर्टेड. हेच कायदे आसा. आनी मागीर 91 आनी एक कायदो येयलो की एग्रीकल्चरल लँड कॅनॉट बी कन्वर्टेड फॉर नॉन एग्रीकल्चरल पर्पज. तूं म्हणटलो कांयच आसा रे, तूं कित्याक बॉम्ब मारता? आमी बॉम्ब मारता हेका लागून हो तर कायदो जो आसा जाल्यार तुमी शेत रोवपाक, शेत भरपाक हाव आर गिविंग परमिशन्स. ही एनओसीचे खंयच्यान येता? कित्याक 23 हे सरकारांनी आनी एक कायदो हाडलो आनी नांव दिलें तेका प्रिव्हेन्शन ऑफ कन्वर्शन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड म्हणून. नांव आयकूंक बरें. पूण ते कायदे फक्त आसले शेतां लागून.
दुसरे एका एग्रीकल्चर लँडला लागून फक्त शेतां आनी तिथे आनी एक म्हणलें eco fragile lands cannot be converted. But आनी एक सेक्शन याद थिंगा की paddy fields can be converted in zone change. म्हणजे तुम्ही झोन चेंज करा आणि शेतां जी आसा which cannot be converted can be converted for non-agricultural purposes. हांवें मुख्यमंत्री बरयला, हांवें प्रधानमंत्री बरयला, हांवें राष्ट्रपती बरयला, हांवें चीफ टावन प्लॅनरा बरयला, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डाक बरयला की जेन्ना 91चो लॉ जो आसा हाव आर यू ग्रांटिंग परमिशन आनी दाखयात म्हणून हाव दीस परमिशन कॅन बी ग्रांटेड दिवपा जायना तो कायदो आनी त्या कायद्याक कितें म्हणटा नॉट स्टँडींग एनीथींग इन द टावन ऑन द प्लॅन जो आमचो रिजनल प्लॅन जे आसा त्या प्लॅनाक लागून टेनेटरी लँड जर सेटलमेंटाक दाखल जाल्यार दे कॅनॉट बी कन्वर्टेड नॉट स्टँडींग एनीथींग इन एनी ऑफ द प्लॅन पूण तरी आसतना हे आमची शेत पुरपाक दिता हो पयलो दुसरे आसात म्हाका दिसता प्रेग्नेंट 2-3 कम्युनिटीज आसात 25 आनी एक कायदो येयला सेक्शन 31A आनी चड लोकां हे कम्युनिटीचे जागे जे आसा न्ही कोणाक खबर ना जास्त लोकांक खबर ना कितले ते म्हणटा कम्युनिटीचे जागो आमचे जागे आमी कितेंय करपाक जाता बाबा तुम्ही तुमचो कागद जे आसा न्ही एम्फिथेसिस जे आसा न्ही तें चोयात त्या कागदार आसतलें आसा की हे जागे तुमकां दिल्ले म्हणून फॉर द पर्पज ऑफ एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर म्हणजे शेत दिल्ली शेतां शेत करपाक दिल्ली काजू रोंपे मँगो कोकोनट प्लांटेशनाक आणि एक नॉ कायदा सेक्शन 31 प्रमाणे दे कॅनॉट बी यूज फॉर एनी अदर पर्पज म्हणजे तुम्ही आता पूण कोर्टाक कितें वॉट डू दे डू आनी कोर्टान केस आसली फॉर्म 114 टेनेंटाचें नांव आसा ते एक दीस कोण वयता आनी सांगता की आपण टेनेंट न्हू म्हणून हे चुकीन येयलें म्हणून आनी आमचे मामलतदार आनी कोर्ट काय विचारना की हे तुजें नांव थिंगा कशें हाव डीड इट कम ते सगळ्याचो पळोवना तें नांव घातलें थिंगा आफ्टर एक्सरसाइज अंडर द सर्वे रुल्स आनी तितून दोन क्रम आसा पीक कितली आनी पीक कितली कोण करता हवालकार कोण तलाटी ते बरयतले आनी लँड रेवन्यू कोर्ट म्हणटा ह्यो ज्यो एंट्री ज्यो आसा दे आर प्रिज्यूम टू बी ट्रू अंटील प्रूव्ड अदरवायज तो कोण वचून सांगता आमी बाबा टेलिंग आनी हे सगळे ज्यो एंट्री ज्यो आसा यू मस्ट शो दॅट दे आर फॉल्स कोण विचार करना नोबडी आस्क क्वेश्चन्स आनी आमी थोडे आसतले आनी आमी म्हणटात गोवा फॉरवर्ड क्वेश्चन अरे गोवा फॉरवर्ड कितें करतलो आज म्हाका सांगतात गोंयच्यान आमचो हो प्रश्न आहा हो सॉल्व करून अरे एक फंडिंग कितें करतलो लोक म्हणटात सांगपाक जाय म्हाका आज सकाळी दिवाळीच्यान फोन येयलो आमच्या गांवांत की आमची शेतां उदक येयलां दर्याचें आनी आमकां रोवपाक जायना म्हणून हांवें विचारलें तुमचे लोक कितले हा प्रकार सरपाक म्हणल्यार ना शेतबे करपाक ना स्वप्नेश्वर धाड म्हणून हांवें स्वप्नेश्वर धाडटा पूण म्हाका एक सांग तुमी लोक कितले लोक एकठांय जाता ते मुखार सरतले ना आमचे लोक भितात तुमी भितात आनी स्वप्नेश्वर दिवपाक ना म्हणजे आमी फक्त सगळे
ऑल इश्यूज आम्हीच पळोवपाक जाय. तुमी जाय जाल्यार न्ही गांवांनी तो इनफ एंड इनफ इज मुवमेंट हे फक्त लोकांनी आमी तालुक्यात कित्याक कम्युनिटी करतात आमी कम्युनिटी जाय गांवांनी तालुक्यांनी हे तालुक्यांतले आमकां 2-3 मनीस आमी सेंट्रल कमिटीक जाय आनी एक म्हयन्या भितर आमकां सगळे तालुक्याच्यो कमिटी गांवच्यो कमिटी इनफ इज इनफ मुवमेंट हर एक गांवांत हर एक तालुक्याक आमकां जाय. कित्याक लागून जेन्ना आमचो जो आमी मुखार जे विचार घातल्यात ते मुखार व्हरपाक जाता. आमी आतां थोंड बसल्यार जावपा न्हू. आमी आमचे मंत्र्यांक तेंचो भरोसो दवरल्यार भरोसो न्हू आमचो भरोसो केलो. सो आतां वेळ पावला आमी एकठांय जावपाक. हांव म्हणना की आमी कांय तो मोठ न्हू दॅट इज नॉट नेवर माय इशू. आमी जो चळवळ जे करतले ही चळवळ आसतली जे आमचे राष्ट्रपित्यान आमी सांगला महात्मा गांधी नॉन व्हायलंट सत्याग्रह होय आमी मोर्चा करतले दाखोवपाक लोकांची ताकद. पूण आमकां जाय ही ताकद जरी आमी दाखोवतले जाल्यार जे आज तुमी इतले संख्येन एकठांय जाल्यार चिंतनाका की आज मिटींग जावन तुमकां घर वचून आमी खंयचे वेगळो आयकलो आनी तेणें आमकां अशें सांगलां ना. हो तुमकां जागरण करपाक आमी आज तालुका कित्याक करता जागरण करपाक लोकांक दाखोवन दिवपाक की हे मुद्दे कित्याक लागून आनी हे मुद्दे कायदेशीर आहात हो कायदेशीर न्ही. शेतां बद्दल उलयला हांवें आतां 70 इतलीं वर्सां 1000 वर्सांनी आमचे गोंयचे कितलीं वर्सां म्हाका खबर ना इतिहासान हांव कोण ना बट एटलिस्ट 2000-3000 वर्स तरी लोक वर्सां गोंयांत लोक आसतलो. आमचे लोक केन्नाय आमी दोंगर कापोव ना. कित्याक लागून हे दोंगरार जे उदक जे पडटा हे उदक जाता झोरयो. हे झोरयो आमकां बांयचे उदक दितात. हे झोरयो आमच्या न्हंय वयतात आमच्या न्हंयचे उदक येता. पूण आज कोण म्हणटात 0 to 25 10 to 25 ग्रेडियंट परमिशन दिवपाक जाता. काही पेटिशनां आसलीं आनी आमच्या हायकोर्टान तेजेर पेटिशन डिसमीस केल्या. हांव प्रत्येक मिटींग सांगता पेटिशन येतली म्हणून. पेटिशन तयार आसा एवरी टायम एक आमचो ड्राफ्ट धाडटात आमी सिनियर कावन्सिला कडेन तो आनी 10 इशू विचार करतात आनी आमी तेका तो इशू वी हॅव आन्सर. बट दे आर व्हेरी पर्टिक्युलर की जेन्ना आमी वी आर फायलिंग इट द पेटिशन मस्ट सक्सीड. सो तेका लागून थोडो टायम लागता. बट द पेटिशन्स आर ड्राफ्टेड. बोथ सिनियर काउन्सिल्स जे आर्ग्यू करतले दे आर लुकिंग आफ्टर इट. And Section 17A and casino बद्दल more questions on casinos than on Section 17A. हे petition आम्ही file करतले. आणि चड मुद्दे म्हणजे आता तुम्ही ऐकला लोदा एक मोठो 100 मेट्रो 200 मेट्राचे हे केल्या तिथे प्लॉट केल्या आणि जात कोणाचे कारापूर एस्टेट म्हणून. आणि कारापूर एस्टेट कोण आमचो बाब राणी. आणि बाब राणी आता त्यांचे मध्ये चूज आता हांव सध्या सांगपाना. पूण हे बी
जो सरकार मोका समज दिली दॅट इज ऑल्सो एम्फिथिसिस. आणि एम्फिथिसिस लँड सरकारा हक आसा. सो हे बी एग्रीकल्चरल लँड ताका परमिशन जाय. आता आमचे लोक झगडटात ह्या फायटीन. आय मायसेल्फ पर्सनली नॉट इंटरेस्ट मच इश्यू. पूण एक तुमी 1000 प्लॉट एक गांवांत हाडचे जाल्यार कितें उदक जाय, कितें इलेक्ट्रिसिटी जाय, कितें सिवरेज जाय, कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय. आनी हें कितें हें म्हणटात आमी कॅरींग कॅपॅसिटी. सो आमी कॅरींग कॅपॅसिटी लागून कित्याक म्हणटात दॅट शूड बी कॅरींग कॅपॅसिटी म्हणून की लोकांक जाण जावपाक जाय हे गांवांत आनी कितलीं घरां येवपाक जातात. आज आमकां उदक ना. तुमी म्हणटात 2 दिसांनी उदक येता म्हणून. हांव राव दोना पावला शहरांत कोर्टाची ऑर्डर आसा आमकां 3 वरां उदक दी म्हणून. एक दीस येता वदवर, एक दीस एक वर, 2 दीस नाच. आनी एनजीओक म्हणटात गेले जाल्यार म्हणटात अरे आमी आनी एक बांदला तयार जातले. आनी लोक कितले कोर्टाक कितले म्हणून वतले. आनी जेन्ना म्हणटात कोर्टाक वच म्हणून हांव लोकां मुखार एक विचारता तुका कोर्टाक वचपाक फुकट न्ही. इट्स नॉट फ्री. पयशे मोडपाक पडटात न्ही. आनी कितले लोकां कडेन कितले पयशे आहा कोर्टाक वचपाक. कोण एक सरकारी नोकरी करता जाल्यार क्लार्काक ताका पगार कितें मेळटा. आमचे शेत कामती जे आसात न्ही जे ते शेताक काम करून पोट भरतात तेंचे कडेन कितले पयसो आहा. सो कोर्टाक बरें कोर्ट आसात पूण कोर्टाक पयशे मोडपाक कोण मोडटलो. सो जेन्ना आमी सांगलें जे इश्यू आमी कोर्टाक वतले थोडे लोक आसात जे गोवा फावंडेशन जे आसले तशें आनी थोडे आसात जे लोकां खातीर वावुरतात. थोडे आदोगाद आमी म्हणटा प्रो बोनो म्हणजे पयशे घेयना आसतना काम लोकांचें काम करतात. हे लोक आमचे हिरो जावपाक जाय. हे आमदार आनी मंत्री आमचे हिरो न्ही. आमचे हिरो आसले काय गोंयचे कितले मोठे लोक जोड गेले. कसुंबी जनरल कसुंबी दोतोर बापले कितें जनरल जाल्यार सायन्स जाल्यार सोशियल वर्कर जाल्यार हे जावंक जाय आमचे एग्जाम्पल्स. पूण आमी तें सगळे विसरतात. आमी कितें म्हणटात अरे तो आमकां च्या पाणी दिता, तो आमकां क्रिकेट बॅट दिता, फुटबॉल शूज दिता. आरे हे पयशे खंयचे हाडटात ते पगार दिवन पयशे दितात. हे पयसो येता इलिगल कन्वर्शन. कोणाक काम करतात फॉर इलिगल कन्वर्शन येता 2 लाख मोडटा 10,000 1,90,000 तेम स्पॉट्स आहा. दिसा हे म्हाका दिसता सगळे लोक जाणा. these are facts which are known. आनी हे तर आमी जाण जाल्यार why are we keeping quiet? आमी कित्याक तोंड भरून बसून ओगे आसात. कोणाची भिरांत. म्हाका एक इंटरव्यू कोण म्हणलें विचारलें आमचे कुकरची भट की आर यू नॉट अफ्रेड ऑफ योर लायफ फॉर मी. आर यू नॉट अफ्रेड ऑफ योर लायफ. हांवें म्हणलें वाय शूड आय बी अफ्रेड. म्हाका इतलीं वर्सां देवान दिल्या जे मुश्किली जाता ते हांवें केलां आनी हेच मुखार जाता तें करतलो. सो वाय शूड आय बी अफ्रेड. आनी हांव तरी एक कित्याक अफ्रेड ना. वाय शूड यू बी अफ्रेड. कोण म्हणटात तरणाटे आमचे तरणाटे
ते कित्याक हें जातलें तें जातलें तें जातलें. हांवें म्हणून एक दीस हांवूय तरणाटो आसलो. रामपूरकार भावाक लागून हांव 3 दीस आग्वाद जेटी बसलो. 3 दीस तरी आसतना हांव चूक जालो. सो भंय पडायची. वाय आर यू अफ्रेड? तुझे भुरगे वाय आर यू अफ्रेड फॉर युअर यंगस्टर्स? ते आपण करतले. तांकां दाखय की आज ही आज चळवळ जी आसा ही आमची गोंयकारांची. ही जी चळवळ जी आसा ही गोंयचे मातयेची. ही चळवळ जी आसा हें गोंय सांबाळपाक, हें गोंयकार सांबाळपाक, हें गोंय राखपाक. आनी आज तरी आमी तयार जायना. आज तरी आमी एकठांय जायना. आज आमी भुरग्यांक सांगना, आज आमच्या शेजाऱ्याक सांगना की वेळ पावला आमी एकठांय जावपाक जाय म्हणून. आनी आमी वयता फुडें जे लोक आज एकठांय जाल्यात गांवांनी वाड्यांनी जागृताय करात. आमी उल मारतले ते उद्याक येयात. ते उद्या येयात कित्याक आमी आमदार जावपा ना. पण आमी एक सांगता, हांव तरी आमदार जावपा ना. नॉर्मा आनी क्लाउड तरी आमदार जावपा ना. शेल्ले ते मारता थोडे लोक थोडे भुरगे आसतले ते बरें आसा. पूण आमी आमदार जावपा ना. आमकां फक्त एक आमकां जाय न्ही. आमकां जाय हें गोंय सांबाळपाचें. आमकां जाय तुमचो आदार. आनी आमकां जाय आज पासून 3 म्हयने पयलीं आमी डिसेंबराक 6 तारखेर तें झाड त्या झाड जालां. हें झाड गोंयांत एक सुंदर झाड जावपाक जाय. हें झाड जावपाक जाय गांवचे खांदे पेडणेकारांचे, साश्टीकारांचे, बिचोलकारांचे हें आसपाक जाय एक झाड. आनी हें झाड आसतलें हें आमी गोंयकार. हिंगा थोडे इश्यू येयले म्हाका आजोबा नाबुलकरान. आमी तेन्नाच्यान हांव जेन्ना आतोबाद जाल्लो तेन्नाच्यान आमी एकठांय आसले. शिवाजी देसाय आमी सोशलिस्ट आमी तेन्नाच्यान झगडटाले लोकां लागून. प्रभाकरान म्हणलां की इश्यू रिगार्डींग लँड एक्विजिशन मोपा ते अवॉर्ड पास जाला. I don't know that जेन्ना हांव फ्रीज आसलो लोक आदवता हे सगळ्यो केश्यो येताल्यो आनी सरकारान आनी महाराष्ट्र सरकारान एक हें केलें म्हणून आनी लोक आदवले आनी सरकार बगय आमी सरकारी बोर्ड लोक आदवले एकठांय जावन काही केस्यो आमी सॉल्व केल्यो आनी दॅट इज पॉसिबल. So I will write to the Chief Minister on this issue. म्हाका 1-2-3-4 केसेस खबरदार. I will write to the issue. So लोक किती म्हूण जबरदस्त हाव लॉंग दे फायट आनी कितें पयशे लागून. हांव सदांच म्हणटालो तूं लोकांचें शेत घेता हें शेत ते लोक वयताले ते शेताक ते उत्पन्न करताले आनी आपल्या फामीक सांबाळटाले. आनी तुमी दिता 10 रुपये 12 रुपये 15 रुपये. जर तूं हॉटेलार गेल्यार एक चाये कितें पयशे सांगता 15-20-25 म्हाका खबर ना चोयता. फुडें एक मिनट जागो एक कप च्या आनी लोक कितें करून झगडटाले. हाव कॅन दे फायट? सो हांव म्हणून लोकां खातीर सगळ्यो गोंयच्यो संघटना ज्यो आसात आमी एकठांय येतले. वील सिट टुगेदर वर्क आउट द प्रोग्राम. कोण कोणाच्यो स्ट्रेंथ खंय आसात
ते संस्था ते काम करतले, दुसरे टीचर काम करतले, बट इट विल बी अ बॉडी कोणी सरकार येऊन ते सरकाराचे वॉच रावतली आणि वच पयलो न्यू लॉ उलो हे बिल जे आमी धाडला असेंब्ली दी Goa land revenue bill, not revenue, conversion of land. आमकां जाय तुमचो तेंको तुमच्या आमदाराक सांगपाक जात जाल्यार तुमच्या आमदाराच्या तोंडार मोर्चा व्हरात की हें बिल पास जावपाक जाय म्हणून आनी जेन्ना आमी उलो मारता तुमकां एक जाग्यार येवपाक आशा आसा तुमी येतले म्हणून वय यो न्हू आनी ही म्हजी उलोवस आज सभा करता हेच भाशेन आमी सोनवारा सांजे मिटींग आसतली आणि म्हणजे मागणी आम्ही सगळी इथे आसा तुम्हीच मध्ये कमिटी करून आमकां ब्लॉक आणि सेंट्रल कमिटी तुम्हीच दिल्यात आणि मागीर जेन्ना सेंट्रल कमिटी एकठांय जातली वाडोवली तालुक्याच्या लोकांक देऊन आमी मुखार कशें वतलो तो आमी डिसायड करतले हे म्हणजे थोडे विचार हांवें मांडले म्हणून तुमकां देव बरो करूं आज कोण म्हणलें म्हाका आयज हो इस्टर डे तूं आज इस्टर डेयाक पेडणेके सोडटा हांवें म्हणलें इस्टर डे येस बट हेच इस्टर डेयाक जेजू जिवंत जाल्लो पेडणे लोक जिवंत जाल्यात आनी हांव फाटीं रावपाक ना म्हणून देखून आज हांव तुमकां आसा देव बरो करूं पेडणेकारांक सगळे लोकांक आमच्यो भयण्यो जे आसात भाव जे आसात हो म्हजो उल्लो कितें आयकला म्हणून आनी हो उल्लो म्हजो न्ही हांव एक आमचे सभा लोक आसात इट्स अ कलेक्टीव वॉयस फॉर गोवा जय गोवा मात देविदास सावंतकर हांकां आभार प्रदर्शन करचें ताचे पयलीं आमी घोशणा दिल्या इनाफ इज इनाफ इनाफ इज इनाफ इनाफ इज इनाफ सरते शेवटी आभार कोणाचे मानायचे आभार त्या परमेश्वराचे ज्याने एक देवदूत पाठवला ज्याने चिंताग्रस्त गोमंतकीयांना अनेक चिंतांनी ग्रासलेले असताना इनाफ इज इनाफ नामक आशेचा किरण दाखवला ते न्यायमूर्ती फर्दिनांद कोलो जे आपले प्रमुख मार्गदर्शक आहेत जे स्वतः रिटायर झाल्यानंतर त्यांनी घरी बसणं हे त्यांचे केलं आणि इनाफ इज इनाफ ही घोषणा गोव्याला दिली आणि आज इथं येऊन या कार्यक्रमात पुन्हा एकदा पेडणेवासियांचं मार्गदर्शन केलं त्या फर्दिनांद सरांचे आम्ही इथं आभार व्यक्त करतो त्याचबरोबर आपला कार्यक्रम व्यवस्थित घडवून आणण्यासाठी म्हणून आणि ज्यांना जबाबदारी दिली होती की त्यांनी वेगवेगळे विषय हे या व्यासपीठावरून सर्वांपर्यंत पोहोचावे त्यामध्ये सहभागी झालेले किशोर नाईक गावकर प्रवीण सिंग शेळगावकर मेलविन डिसोजा ॲडव्होकेट प्रसाद शाह